आत्मदहन म्हणल्यार हे खूब मोठे गजाल आणि ही जी गजाल आसा पळय आमच्या सारकेल्या लोकांक तरी सामकी शॉकिंग, कारण आमी एक फॅमिलीचे आसलेले मनीस आणि कोणाचें वायट जावप हे आमी केन्नाच आमी चिंतून आमी केन्नाच मनाच्यान धरिना. आणि हो जो गांव आसा जो पिसफूल गांव आमी म्हणटा आणि थंय असले कितें कृत्य जायत काय म्हणून हो एक भय जो आसलो तो इच एंड एवरी लोकांच्या मेरेन आसलो. मागीर आमकां दिसून येयलें की जी गव्हर्मेंट यंत्रणा आसा ती सुद्दां एक्टीव जाली हांगासर, बीट पुलीस, मागीर जे आमचे फायर फोर्साचे आनी तशेंच एम्ब्युलन्सूय आशिल्ले हांगासर आनी मामलेदार आशिल्लो तेणी कन्विन्स करपाक चिंतले बाबा. पूण आमकां एक हांगासर भंय निर्माण जाल्लो की हो जो कृत्य जे आसा ते सामकें व्हेरी डेंजरस आनी हे कोणाचें जावचें न्ही. कारण आपले सेल्फाक उजो लावन घेवप हे खंयच्याच हितून आमी तरी एक्सेप्ट करपाक शकना. आनी आमी जेन्ना थंय हाता भायर गेले त्या टायमार आमी मोदी मध्यस्थी घेवन आमी कलेक्टर किंवा आमचे हांगासरलो लोकल आमदार, कारण तो 130 दीस हांगासर लोकांक तेंच्यांनी केल्लेच केले, हांगासर फालतू कशें केले. आमचो गांव जो आसा तेका एक लिडर आसा हे दाखोवपा खातीर आमी तेका विचारले की कितें करुया, म्हणजे कोणाक तुमी हे करतले, कोणाक अपील जाल्यार तुमी आसले सकयल्ल्या लेवलाचेर पळयत जाल्यार आमदाराचेर तो रेडी जालो. पूण आमकां हांगा मागीर कळोन येयलें की जे हो गांव आसा हांगासरल्यान जो आमदार आसा तेका ते लागींच दवरपाक सोदना. आनी कारण इतलेंच की जे हांगासरले लोक प्रामाणीकपणे एक देवळान गेले, तेका मिटींग केली आनी जेन्ना थोड्या दिसांनी जेन्ना प्रेसान जेन्ना आमदाराक विचारले तेन्ना मार तेणी सांगलें की जे लोक आसा ते आपल्या कडेन येयलेच ना म्हणून. म्हणजे इतली फुटींगपणां तेणी केल्ली आसा. म्हणजे हांगासर त्या लोकांनी जे डिसिजन घेतला की हांगासरल्यान तेका लागीं धरचें ना, हो हितूनच एक दाखोवन दिता की कितले बोल्ड स्टेटमेंट आनी बोल्ड स्टँड जो लोकांनी घेतलेलो आसा. सो म्हाका तर दिसता की आयज खरेंच एक असले टेन्शन जाल्ले हांगासर आनी असलो एक भंय इच एंड एवरी लोकांच्या मनान आशिल्लो आनी हितून आसलो. कारण हो जो कृत्य आसलो सामको डेंजरस आसलो आनी आमचे हांगासरले लोक केन्नाच कोणाक हार्म करपी लोक न्ही, कोणाक त्रास जाता ते पळोवपाक जायना आमच्या लोकां कडेन. सो सरकारा कडेन मागता की पळय जेन्ना आमच्या लोकांक जर इतले त्रास जाता आनी आमच्या लोकांक जेन्ना दूख हे कितें तें समजून येता आनी कोणी आपले हे जीव दिवपाचो प्रयत्न जेन्ना करता तेन्ना लोकांनी मध्यस्थीर घेवन पांय पडले थंय लोकांक, पांय पडून सुद्दां लोकांनी ते डिसिजन जे आसा ते फाटीं घे म्हणून सांगले. आनी ही जी लढाई आसा ती चालूच उरतली आनी ही मोठ्या लेवलाचेर लढाई उरतली. हांव ह्या माध्यमांतल्यान मागता जे आमचे हांगासरले जे लोक जे आसात, जे बीट मय कॉन्स्टिट्युएन्सी, बिचोले कॉन्स्टिट्युएन्सी, सरावंडींग जे सांखळे मागीर पर्या आसा, वाळपय आसा, हेका आनी आमचे वटेन कुमारजीव आसा, हेंका लागपी हो गांव आनी हो नश्ट जाता ते आमकां केन्नाच कोणूच पळोवपाक शकचे ना आनी कोणाक कोण एक्सेप्टूय करूंक शकचे ना की असलो एक ब्युटिफूल गांव जो आसा तितून आयज असले फालतुगिरी चल्लेली आसा. सो हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता, येया तुमी तेको दिया, कारण हांगा कंडिशन ना बसपा सारकेले, पूण ते कंडिशनान सुद्दां हे जे लोक आसा ते इच एंड हे आमचे एवरी डे येवन बसता हांगासर. खरेंच तांकां वायट दिसता. श्रावण म्हयनो आसा, फाल्यां चवथ येतली, हे लोकांची चिंतपाक जाय. लिडर्स जे आसा आमचे पळय तुमी जे कितें कांड जे तुमी आतां करतात ते तुमी फुडें आमचे भविश्य आनी आमच्या भुरग्यां खातीर दवरतले. सो मागता तेंचे कडेन की बेगीनचे बेगीन हे जे इन्वायरमेंटल डिस्ट्रक्शन आसा ते खरेंच डिस्ट्रक्शन आसा म्हणून हे लोक आयज इतले दीस बसलेले आसा. सो ते बेगीनचे बेगीन तुमी जे आसा पळय तेंची मागणी आसा ती पूर्ण करची आनी खरेंच पयले सुवातेर जे सगळे हांगासर जे यंत्रणा आसा तेंच्यांनी सुद्दां आनी खास करून जे हांगासरले लोक जे आसा तेंच्यांनी आयज मध्यस्थी घेवन जे आयज हे जे संकट येयल्लें आसा ते आयज पार केल्लें आसा म्हणून तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं.